से कभी हारना नहीं, मुश्किलों से कभी हारना नहीं, हारने से अच्छा प्रयास करना है सही। जीवन में ऐसे बन जाना, किसी ने दी हुई गाली को ताली में बदल दे। रतन टाटा सर से लेके हमें एक महीना हमारे भारत देश को प्रथम है लाना, प्रथम है लाना। म्हजें नांव अनिश शेठ नार्वेकर. हांव एक आर्टिस्ट जावन आसा. म्हजो फ्रेंड समीर नायक, होय बी एक आर्टिस्ट आसा. एक रतन टाटाची बद्दल एक ट्रिब्यूट आसा. ताजे खातीर आमी एक ट्रिब्यूट दिल्या in form of arts, different form of arts हांगासर, जे एक आर्टिस्ट आपणाचे डिवोशन, आपणाची कला सादर केल्या. 2 दिसांचो वर्कशॉप आसता हांगासर. आमच्या माशेलांतले सगळे फायन आर्टिस्ट, क्वॉलिफायड आर्टिस्ट आसात, ज्या भुरग्यांनी आपलो तो एक कितें एज्युकेशनांतल्यान एक वाव केला. सो तेंच्यांनी तो एक वाव आपलो तो एक रतन टाटा खातीर कन्वर्ट केल्लो आसा. Creating new new wonderful art. Ratan Tata हो असो आसा मनीस की जो एक दीस ताका तेच्या बद्दल ती स्तुती करता ती कमी जाली जावन आसा. आयज फाल्यां खंय ना खंय आमी ताका लिंक जातात. तशेंच आमी फायन आर्टिस्ट, जे आमचे फायन आर्टिस्ट भुरगे आसात, सगळे भुरगे सर रतन टाटा लिंक जावन आसा, because ताज्या ग्रँड फादरान जे जे कॉलेज ऑफ आर्ट he college establish केलेली, because he was a art lover, he was a art promoter, art educationist. आनी आमी जे जे कॉलेजीचो नांव आनी ताजो वाव आमी अजून पासून सगळ्यांच्या आर्टच्या तकले आसता, because when once we say J J College of Arts, so आमकां खबर आसा की क्वॉलिटी कितली बरी आसा. इतली बरी क्वॉलिटी दवरपाक आमी जो फक्त फायन आर्टीस्ट शिकयतले ती संकल्पना बरी दीस लागली. एक 15 दीस जाले आमकां ती काम करपाक, सगळ्या आर्टिस्टांक इवोक करपाक की तांकां एप्रिशिएट करपाक, तांचो आर्ट फॉर्म दाखोवया. मागीर माशेलांत एक कलाकार एक प्रोग्राम तयार जालो, that was a कला रतन. जो म्हणजे आमकां लोकांनी एप्रिशिएट केला, मार्वलस जालो. तेज्या मागीर आमचे कडेन फुडलें प्लॅन अशें आहा की आमी फुडें हो व्हरतले. सो आयज माशेलां आसा तुमी, फाल्यां पणजे जावन आउट ऑफ मास. सो जे जे कॉलेजींतल्यान आमचो लिंक आसा आर्टिस्टाचो, we are very followers of Sir Ratan Tata. So ताजे बद्दल आमचो समीर नायक सर. सो आयज आमी हांगासर आसा की कला रतन एक्झिबिशन केलां. एक्झिबिशन करपाचें कारण अशें आसलें की एक ट्रिब्यूट दिवचो आनी आर्टिस्ट आमी पास एक 13 12 13 आर्टिस्ट वांगडा येवन हें काम केलां. सो इतलें जातलें की आनी आर्टिस्टान डिफरंट मिडिया घेतल्या, डिफरंट मिडियम ऑफ आर्ट घेतला. एकट्यान क्ले घेतला. सो क्लेचे दोन पार्ट आसा, लिप वर्क आसा आनी 3D art आसा. तशेंच वॉटर कलर आसा, कॅन्सन पेपराचेर काम केलें आमी बरें क्वॉलिटी आनी एक्रिलिकान काम केलां. सो कितें जातलें की आर्टिस्ट जावं विजिटर्स कोण येता पळय, जे आर्ट लवर्स येता, तांकां ते लायव परफॉर्मन्स पळोवपाक मेळटा. आनी अशें लायव परफॉर्मन्स जे आसा ते कमी आसा पळोवपाक सारकें. सो तेचो इंटेन्शन, आमचें इंटेन्शन कशें आसलें की विजिटरान जावं आर्ट लवर्सान येवन हें काम पळोवचें की आर्टिस्ट कसो काम करता, कसले तेजे कडेन टुल्स आसा, डिफरंट मिडिया ती कशी हँडल करता, हें सगळें तेंच्यांनी पळोवचें आनी तेंच्या आर्टिस्टा बद्दल जाणून घेवचें. अशे तरेन आमी हो 2 दिसाचें एक्झिबिशन दवरलेलें. सो हितून आमकां खुबशे फिडबॅक मेळ्ळे आसा आनी खूब ब्लेसिंग्स मेळ्ळे आसा की अशेंच काम करा आनी तेच्या फुडलो स्टेप्स आसा तो व्हेरी स्पेशल आसूंक शकता. सो आमी तेजी तयारी चालू दवरल्या आतां. हांव तेजस वडील, एक रांगोळी कलाकार. कला रतन हो एक कार्यक्रम हांगा मार्शेलान बरो तरेन हांगा ऑर्गनायज केलो सम्राट क्लब मार्शेल हेंच्यांनी. गोंयच्यान खुबशे आर्टिस्ट, म्हणल्यार गोवा कॉलेज ऑफ आर्टांतल्यान पास आवट जाल्ले आर्टिस्ट, जे खरेंच कलेक लागून धडपडटात ते आर्टिस्ट, तेंच्यांनी हांगा आपली कला दाखयल्ली आसा. डिफरंट फॉर्म्स ऑफ आर्ट तेंच्यांनी हांगा प्रेजेंट केल्लो आसा. आमचे मदीं आसतलें कॅनवास पेंटींग आसतलें, मागीर वॉटर कलर्स पेंटींग आसतलें, डिजीटल आर्ट आसतलें, मोजेक आर्ट आसतलें, टायल्स आर्ट आसतलें, वुडकट प्रिंटींग आसतलें, तशेंच म्हाजी रांगोळी आसा. सो हे डिफरंट फॉर्म्स ऑफ आर्टांतल्यान आमी सर रतन टाटा हांकां ट्रिब्यूट दिल्लो आसा. आयज म्हणजेच ह्याच दिसांनी, म्हणल्यार गेल्या म्हयन्यान रतन टाटा सराचो एक देहांत जालो. तो देशा खातीर एक खूब असो देशाक खूब व्याकूल करपा सारको दीस आशिल्लो. तेंच्यांनी आमचे भारता खातीर जितलें कार्य केल्लें आसा, जितलो त्याग आनी जितलो तेंच्यांनी डोनेशन्स केल्या, ताका लागुनूच आयज आमची खंय तरी कंट्री आयज मुखार पावल्ली आसा. आनी सो तो खरेंच ट्रिब्यूट म्हण तुमी आयज रांगोळी केली कॅनवास. सो हाज्या पयलीं बीन तुमी रांगोळी कसली कसली घालताली म्हणजे? हेचे पयलीं हांवें म्हाजी हाली रांगोळी जाल्ली ती हांवें कुडचडे रांगोळी कॉम्पिटिशनान रांगोळी घातलेली राजस्थानी. तेजे पयलीं हांवें खुबशे अशे वर्ल्ड रिकॉर्ड, एक वर्ल्ड रिकॉर्ड आसा म्हाजो. तितून भितर हांवें जगांतली सगळ्यांत व्हडली रांगोळी जी टोटली मातयेचे पासून तयार केल्ली आसा. म्हणल्यार आमी जी माती आमी म्हणटा मातयेचो कांय उपयोग ना म्हणटा, फक्त तेजे मडक्यो केल्यो जाले तितलेच उपयोग मातयेचो म्हणटा, पूण तशें ना, मातये पासून रांगोळी सुद्दां जावपाक शकता हें हांवें सिद्ध केल्लें आसा. आमी वेगळे वेगळे तरेच्यो माती एकठांय केल्यो आनी मातयेचे पासून आमी सॅम्पल्स तयार केले, मातयेची हांवें रांगोळी घातली आनी तो कलाम्स बूक ऑफ वर्ल्ड रिकॉर्डान तेची नोंद जाल्ली आसा. सो अशे वेगळे वेगळे प्रयोग करपाची म्हाका सदांच इच्छा आशिल्ली. तशेंच आयजूय हांवें रांगोळींतल्यान कितें तरी वेगळेपण अशें दाखयलां. मुश्किलों से कभी हारना नहीं, मुश्किलों से कभी हारना नहीं, हारने से अच्छा प्रयास करना ऐसे ही जीवन में ऐसे बन जाना, किसी ने दी हुई गाली को ताली में बदल देना. रतन टाटा सर से लेके हमें यही प्रेरणा, हमारे भारत देश को प्रथम है लाना, प्रथम है लाना. मुश्किलों से कभी हारना नहीं, मुश्किलों से कभी हारना नहीं, हारने से अच्छा प्रयास करना ऐसे ही जीवन में ऐसे बन जाना, किसी ने दी हुई गाली को ताली में बदल देना. रतन टाटा सर से लेके हमें यही प्रेरणा, हमारे भारत देश को प्रथम है लाना, प्रथम है लाना. Subscribe Prudent Social Media channel and press bell icon for latest notifications.